भारत माता की वंदे छत्रपति शिवाजी महाराज की देव राधा कृष्ण की। नवीन वर्षाच्या सगळ्या जणांना खूप खूप शुभेच्छा। आजच्या या साखळी नववर्ष समितीच्या वतीने आयोजित केलेल्या नववर्ष गुढी उभारप आणि प्रभात फेरी या कार्यक्रमाक आजच्या प्रमुख वक्त्या डॉक्टर स्नेहा मामरे मॅडम, आमच्या नववर्ष समितीचे अध्यक्ष सुशांत पाटील, व्यासपीठाचेर आशिल्ले नगराध्यक्ष, बाकीचे सगळे मान्यवर, म्हणजे समोर आशिल्ल्या बाकीचे सगळे मोगाळ भाव भयणांनो आणि खास करून म्हणजे विद्यार्थी मित्रांनी मैत्रिणींनो, तुमकां सगळ्या जाणांक नवीन वर्षाच्या परत एकदा खूप खूप शुभेच्छा। फक्त बरी गजाल की आयच्यान नवीन वर्ष हिंदू नववर्ष सुरू जाता हे बऱ्याच जाणांक खबरूय ना। हांवें मुद्दामून बऱ्याच जाणांक खबर ना। बरेच जाण 1 जानेवारीच्यानूच नवें वर्स आपलें मनयता आनी 31 डिसेंबरा दिसा अशा कितें वर्स निभयता दुसरें वर्स येतलें काय हेंच तांकां कळना आनी दुसरें वर्स थोड्यां खातीर येय बी ना। अशी वायट परिस्थिती, अशी वायट संस्कृती आज ह्या जगात येवपाक लागलेली आसा। पण हे सगळें करता आसतना आमी आमच्या नवीन वर्साची सुरवात एक प्रभात फेरींतल्यान नवीन गुढी उबारून नवीन संकल्प करून ताची आमी सुरवात करता। आमी जेन्ना पळयता की नवीन वर्साचो आमचो नवीन संकल्प कितें आसचो आनी मॅडम स्नेहा मामरे हांच्यांनी सांगता आसतना काही टिप्स तुमकां दिल्यो। कदाचित मोबायल वापरपाची टिप्स आसतली, कदाचित नवीन आपल्याक वाचन, नवीन संस्कृती हे समजून घेवपा खातीर म्हणजे वाचनाचें कितलें म्हत्व आसा ही टीप तांच्यांनी तुमकां दिली आनी विशेश करून म्हज्या समोर बशिल्ल्या सगळ्या भुरग्यां खातीर आसा। म्हणून आमी नवीन वर्सा खातीर कितें घेवचें हें ठरोवन सगळ्यांनी नवीन एक संकल्प नववर्षा खातीर करचो की पूर्ण वर्सभर आपूण मोबायलाचो वापर कशा पद्दतीन करतले, फॉर इन्फॉर्मेशन जाका आमी म्हणटा, नॉलेज हाज्या खातीर करतले आनी मनशाक म्हणजे विशेष करून भुरग्याक म्हणात वळख ही तेजी कित्या वयल्यान जाता, तेका आशिल्ल्या नॉलेजी वयल्यान जाता, तेणी घेतलेल्या शिक्षणा वयल्यान जाता, तो कसो वागता तेज्या वयल्यान जाता, तो कसो उलयता तेज्या वयल्यान जाता, तेजो कसो स्वभाव आसा ताज्या वयल्यान तेजी वळख जाता। मुद्दामून जर तुमी पळयशात ना तुमकां कोणीय म्हणजे फॉर एग्जाम्पल आमी जशें म्हणटा की परेश नायक कोण तरी आसत जाल्यार वायट धरूं नाका, परेश नायक हो कसो आहा ना, परेश नायक खूब चिडचिडो आसात, खूब लोकांचेर रागार जाता, खूब लोकांक गाळी चवता। तेज्या उलट आमी म्हटलो की रमेश नायक कसो आहा ना, तो खूब बरो भुरगो गेलो काय तो संस्कार तेजेर खूब बरे जाल्या, तो एकदम बऱ्या तेजे स्पश्ट वक्तेपण आसा, उलोवपा खातीर तो खूब बरो पोजिशनांतल्यान उलयता, ही मनशाची वळख आसा। ताका लागून आमी हे सगळ्यो गजाली आत्मसात करपाक शिकपाक जाय। बरेचशे फावटी आमचेर कशा पद्दतीचे संस्कार जाता म्हणजे त्याच पद्दतीत आमी वागपाक लागता। म्हणून आमचेर बरे संस्कार जर जावपाक जाय आसत जाल्यार तेजी सुरवातूय बी आमच्या पासूनच जावची। नववर्ष समिती तेजी सुरवात बरी जावची हाज्या खातीर ह्या बऱ्या कार्यक्रमांतल्यान सुरवात करता। म्हाका दिसता आपल्या म्हणजे एकंदर बरो समाज घडपा खातीर समाजांतले लोकच रिस्पॉन्सिबल आसता आनी हे समाजांतल्या लोकांनी ताजी सुरवात करप ही गरजेची आसा आनी इतरांचेरूय बी बरे संस्कार घडोवपा खातीर आपल्या पासून थोडी तरी सुरवात जावची। आपूण थोडे तरी प्रयत्न करचे। शेवटी प्रयत्न कोण करतलो जाल्यार समाजांतल्या प्रत्येक मनशा पासून ते प्रयत्न जावप गरजेचें आसा। आपल्या घरा पासून ते प्रयत्न जावप, आपल्या घरा पासून जाल्या उपरांत वाड्याचेर जातले, वाड्याचेर जाल्या उपरांत गांवांत जातले, गांवाच्यान जाल्या उपरांत राज्यांत जातले आनी राज्यांत ते जाल्या उपरांत इन लाँग रन ते देशांत जातले। सुसंस्कारा खातीर आमी हे प्रयत्न खंयचेय सरकार करूं शकना, तर ते स्वता लोकांनी इनिशिएटीव्ह घेवन करचेले आसता। सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ताच्या खातीर आसलेली इन्स्टिट्यूशन्स काम करता। आमी जशें म्हणटा की सरकाराची इन्स्टिट्यूशन म्हटल्या उपरांत त्यो शाळा जाल्यो, कॉलेजीस जाल्यो, ते वेगवेगळ्या पद्दतीची जी इन्स्टिट्यूशन्स आसता ती इन्स्टिट्यूशन जाली। समाजांत आसलेली इन्स्टिट्यूशन्स खंयची तर वेगवेगळ्या समाजांत आसलेली म्हणजे प्रार्थना स्थळां, समाज मंदीर म्हणजे देवूळ, मागीर ते हिंदू खातीर देवूळ, क्रिश्चनां खातीर चर्च, मुस्लिमां खातीर तेंचो दर्गा,
हातूंतल्यान बरो समाज घडोवपा खातीर त्या त्या समाजान उपदेश करप गरजेचें आसा. बट ते समाजांतले उपदेश एक एकदां कमी जाल्ले आसा. ती समाजांतले उपदेश म्हणजे आमी आमच्या किर्तन आसतले, भजन आसतले, हांचे उपदेश कितले आयकता काय, बट तेंचे उपदेश आयकप हे गरजेचें आसा. तितूंत समाज निर्मिती ही सातत्यात जायत आसा. त्या खातीर आमी हाज्या खातीर सदोदीत सगळ्यांनी प्रयत्नरत रावचे, समाजात बरे उपदेश येवचे म्हणून प्रयत्नरत रावचे. आनी सगळ्यात शेवटी हांव जें म्हणटा की आमकां सुआरोग्य लाभप आनी हें परत आमचेर डिपेंड आसा, हें दुसऱ्या तिसऱ्याचेर कोणाचेर डिपेंड ना. आनी आपल्या बऱ्या आरोग्या खातीर आमी जशें पंचमहाभूत हे पृथ्वी, आप, तेज, वायू आनी आकाश ह्या पृथ्वींतल्या तत्वा पासून आमचें शरीर घडलां आनी तेच परत एकदां समतोल राखपा खातीर आमचो आहार आनी विहार हाजो समतोल आसप गरजेचो आसा. आयज आहाराच्या बाबतींत आमी बरेचशे जाण जितक्या बाबतींत समतोल राखपाक जाय तो राखना, ताजे दुश्परिणाम आमच्या शरिराचेर दिसपाक लागलेले आसात. आनी म्हणून आयच्या दिसाची सुरवात तुमी सगळ्यांनी कडुनिंबाच्या चटणीत केल्ली आसा. कडुनिंबाची चटणी आमी आज कित्याक खाता की निदान आमी गोड गोड खावन आमच्यो डायबिटीज वाडपाक लागलेले आसा, प्रेशर वाडपाक लागलेले आसा आनी इन लाँग रन तो प्रेशर वाडून लोकांक अर्धांगवायू म्हणजे पॅरलायसीस जावपाक लागलेले आसा. विचार करात, हाज्या पयलींच्या लोकांक हें जातालें काय? खूब कमी प्रमाणांत जातालें. आज जितके गोड मेळटा तितके तेन्ना गोड मेळच नाशिल्लें, खावपाचो प्रश्नच येनाशिल्लो. आयज जितके आमकां ऐशो आराम मेळटा तितके लोकांक पयलीं मेळच नाशिल्लें. लोक कश्ट करताले प्रॅक्टिकली, मॅन्युअली शेतांत आनी बाकी सगळे कडेन काम करताले म्हणून तांकां जिमान वयचें पडनाशिल्लें. आज डे बाय डे नवीन जीम ओपन जावपाक लागलेले आसा आमकां फिजिकल फिटनस मेंटेन दवरपा खातीर. आमकां आमचे मसल्स कशे आसा हे मेंटेन दवरप. तेन्ना लोकांनी काम केल्या उपरांतूच ते मसल्स तेंचे मेंटेन जाताले. तुमी जर एकंदर पळयशात जाल्यार तांकां पोटां येनासलीं कारण ते कश्ट करताले. हांवें मुद्दाम म्हटलां म्हणजे कोणी पोट आसतलें वायट धरचें न्ही, कारण आमकां मॉर्निंग वॉक, इवनिंग वॉक सगळें करचें पडटा. तेन्ना तांकां शेतान कश्ट करचें पडटालें, काम करतना कश्ट करताले. तेन्ना हे सगळे कश्ट आसताले म्हणून तांचो समतोलूय बी त्याच पद्दतीत उरतालो. त्या खातीर म्हज्या समोर बसलेल्या भुरग्यांक सगळ्यांक एकच शिकवण आसा आनी एकच सांगणें आसा की आपल्या शरिराची काळजी ही आपूण घेवपाक जाय. आपूण जर समतोल राखलो म्हणजे आपल्याक जशें आहार घेता तशें आपलें शरीर आसतलें, जशे संस्कार जाता तशे आपले विचार आसतले. त्या ती बरे संस्कार जाले जाल्यार बरे विचार येतले. आनी हे सगळे जर आमी समतोल राखले, वर्सभर अशा पद्दतीचो जर संकल्प केलो जाल्यार म्हाका दिसता आमकां सगळ्या जाणांक नवीन पिढी ही खूब बरी पिढी पळोवपाक मेळटलें. आनी हें सगळें सांगता आसतना हांव विसरचो ना की ह्या आझादी का अमृत काळात आमी विकसीत भारत फुडल्या 25 वर्सांचो भारताचो जेन्ना विचार करता त्या 25 वर्साच्या भारताचे आमी सगळे जाण नागरीक आसा. आनी म्हणून तर ते नागरीक हे सशक्त भारत घडोवपा खातीर सशक्त नागरीक आसप गरजेचें आसा. आनी ते सशक्त जातले आसत जाल्यार ते सगळे परत आमचेर डिपेंड आसा. ते सगळे जाण आसतले काय ना, ताच्या खातीर प्रयत्न करतले काय ना? करतले जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की वंदे. परत एकदा तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं.